राजधानी आशिल्ल्या पणजी आल्तीन वाठारांत गरजेच्यो सुविधा नासले. कितलीशींच वर्सां हो वाठार खूबच गरजेच्यो अश्यो सोयी नाशिल्ल्यान ह्या वाठारांतल्या लोकांक त्रास सोंसचो पडटालो. ह्या वाठारांत पयलो प्रकल्प 2 वर्सां फाटीं उक्तावण केला अशें पणजेचो आदलो आमदार आनी GSIDCचो उपाध्यक्ष सिद्धार्थ कुंकळकार म्हणटा. सिद्धार्थ कुंकळकार म्हणटा तें खरें आसा जाल्यार मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान इतलीं वर्सां केलें कितें असोय प्रश्न लोक करतात. पणजेचें प्रतिनिधित्व भाजपान म्हणजेच मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान सुमार 24 वर्सां केलें. आमदार, विरोधी पक्ष फुडारी आनी सुमार 8 वर्सां राज्याचो मुखेलमंत्री म्हूण आशिल्लो आनी पर्रीकारान राज्य केल्ल्या मतदारसंघांतलो आल्तीन वाठाराचेर गरजेच्यो सुविधा ना हें अजापच. पळयात सिद्धार्थ कुंकळकार कितें म्हणटा तो. आल्तीन म्हणजे पणजे शहराचो एक सुंदरसो भाग, पूण खंय तरी क्वॉटर्साच्यो बिल्डींग सोडल्यो, रस्ते सोडले आनी जर उदकाच्यो लायनी सोडल्यो जाल्यार हांगा चडश्यो मूलभूत गरजो नाशिल्ल्यो. आमी जेन्ना मनोहरभाईच्या लिडरशिपी खाला बसले की आल्तीन भागांत कितें कितें जाय, तर आमकां पयलीं दिसलें की हांगा खुबशे लोकांक टॉयलेट फेसिलिटी ना आनी इमिजिएटली त्या कामाक आमी हात घालो. आमी ह्या पॅन्टोलॉजी फाटल्यान जर पळयत जाल्यार सुलभ शौचालय थंय साकार जालो. म्हणजे म्हाका दिसता 2-3 वर्सां जातली, 2 वर्सां जालीं तें सुलभ शौचालय उक्तावण करून आनी कितलेशेच लोकांक बरो ताका ताजो फायदो जालो, स्पेशली महिला वर्गाक. ही म्हाका दिसता पयली मूलभूत गरज आमी मनोहरभाईच्या इन्स्ट्रक्शना खाला आमी पुरी केली. दुसरें म्हणजे रस्ते आशिल्ले. म्हाका एक बरें अभिमान दिसता की पणजे शहरान मातशे रस्त्याची कंडिशन तितले व्हडले बरें ना, पूण आल्तीन भागान जर आमी पळयत जाल्यार रक्षे रस्ते सगळे सकाळ सकाळ आसा, स्मूथ आसा. पणजेचे रस्ते PWD हातान घेतल्या, ताजे टेंडर जाला, सगळे जाणांक तेय काम चालू जातले. आल्तीनच्यान भाटल्यान वचपा खातीर नवो बायपास रस्तो बेगिनात चालू जातलो अशें आश्वासन कुंकळकारान दिले. ही एक आल्तीनकारांक आनी एक भेट रस्त्याची, ती म्हणजे आमची भाटले बायपास रस्तो जो स्ट्रेट सकल रामाच्या देवळा कडेन देंवतलो. आनी म्हाका दिसता रहिवाशांक हाजो खूब फायदो जातलो, कित्याक उरिल्लो जो पयलींचो रस्तो आसा हो तांचोच इंटरनल रोड जातलो. ताजेर आपले स्लो गाडी चलोवप, भुरग्यांनी बॅडमिंटन खेळप, हे सगळे पॉसिबल जातल्यो. आनी म्हणून म्हाका दिसता आनी एक आल्तीन हो बरो इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट जाता. ताजे फाउंडेशन स्टोन केन्ना घालता तें हांव नकळो, पूण नव्या वर्साची ती हे आल्तीनकारांक एक गिफ्ट आसा.